गायन घेवया संतोष बोरी सायद. गोट्या गीता शेवणा बरो नेनात काळजा देवा उतरा कांदियो मारेंची घेतलो देवा उतर मानू कुशालातला बोगा येवशिनेता जेसू एणे गायता Santos por Isaia, coração boga, Jesus lagitasa, Jesus lagitasa. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. आनी तुकाय दी. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. तिसऱ्या आयतारांत आमी जेजूच्या जल्माचे परबेंत भितर सरल्या आनी आयच्या ह्या आयताराची तिसरी वात आमी पेटयल्या आनी ही वात आमकां उगडास करता. जेजू आयलो आमकां कुशालकाय दिवंक जॉय आनी हीच कुशालकाय आमी जरी तर अणभवतले जाल्यार आमच्या जिवितान आमी ह्याच जेजू सारकीं जावंक आमकां आपोवणें. आमच्या जिवितान दयाळ जावंक आमकां आपोवणें. जेजू दयाळायन बोल्लोलो सागोर आमकां कुशालकाय दिता. हीच कुशालकाय अणभवुया ह्या पवित्र मिसाचे भेटेंतल्यान आनी आमी कुशालकायेन ह्याच कुशालकायेन बरोवन ह्या पवित्र मिसांत वांटो घेवया. पातकी म्हूण ओळखून सगलीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत भाग्योत सदांच आंकवार मारी सगल्यांक देवदूतां आनी भोगतां आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं वेनेत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकळूत कर. सोम्या काकळूत कर. क्रिस्ता काकळूत कर. क्रिस्ता काकळूत कर. सोम्या काकळूत कर. सोम्या काकळूत कर. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी बापाक उबारुया. हे आयचे मीस भेटयता दिनवासनेच्या मनान आपल्या वाडदिसा पासत देवाक दिनवासूंक जुआंव आल्मेदा. तीच परी आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या पासत आमी मागता. कोन्शिता दी कॉस्टा आपलो 21वा वाडदीस मनयतलो बायरन फेर्नांडीस. तीच परी लिन्सी फेर्नांडीस आनीक ओलिविया नोरोना. आयच्या दिसा आमी उबारता ओत्नो कॅथरीन रॉड्रिगीस ह्या आमचे भयणीचो. तेच परी आमी मागता सगळ्या गरजेवंत ओत्म्यांक. उबारता आमी ओत्मो सर देवा बापाक मारिया एल्सा फेर्नांडीस ह्या आमचे भयणीचो सोंपून गेल्यार 3 वर्सां भरतात. आमच्योय जणेकल्याच्यो गरजो ह्या वेळार उबारुया. मागुया ह्या संवसारांत ही कोविड-19 पिडा नपयत जावंक. मागुया पिडेस्त भाव भयणां पासत जोकी पेरेरा ह्याय आमच्या भावाक पुर्ती भलायकी
सावियो डायस हेवूय आमच्या भावाक देवान भलायकी दिवंक आमी मागता. देवा आमच्या मोगाळ बापा, आमी तुजीं भुरगीं सोमया जेजूच्या जल्माक चे पोरबेक काळजाच्या उमाड्यांनी ओंत्रेकून रावता. येदो व्हडतो सोरवणार आमकां हाडटा तो आनंद भोगूंक आनी ताचो जल्म सदांच व्हडा संतोशान समरमूक आमकां फावो कर म्हूण विस्वासान मागता. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगाता पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचो. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. ताणें म्हाका अभिशेक केला गरिबांक बरी खबर दिवंक, फासपोलोल्यांक काळजांक बरी करूंक, कैद्यांक सुटका परगटूंक, कुरड्यांक परतून नदर दिवंक, जुलुमाक सांपडलोल्यांक सोडोवंक, सर्वेस्पराचे कुरपेचें वरोस आनी आमच्या देवाचे जोडटेचो दीस परगट करूंक, दुखेस्तांक बुजवण दिवंक ताणें म्हाका धाडला. हांव सर्वेस्परा सवें कुशालकायेन मुरगोडटां आनी म्हजो आत्मो म्हज्या देवा सवें संतोशान भरला. फुलांच्या झेल्यान नेटयलेल्या एका न्हवऱ्या पोरी आनी भांगारान शिरगायलोले एके होकले भाशेन ताणें म्हाका न्हेसयलो. तारोणाच्या आंगवस्त्रांनी आनी प्रमाणीकपणाच्या शेलयान म्हाका गुटलायलो. जशी जमीन झाडां उत्पन्न करता आनी बागेन बियां कितलून वयर सरतात, तशेंच सर्वेस्पर राष्ट्राचे नदरे मुखार प्रमाणीकपण आनी वाकाणणी कितलून वयर सरशी करतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. जबाब. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकाणटा, म्हज्या तारका देवा सवें मुरगोडटा. ताणें ल्हानवीक चाकोरणेचे दिश्ट घाली, सगल्यो पिणकां म्हाका बागी म्हणटल्यो. सोर बलिश्टां म्हाका केल्लीं अजापां, पवित्र उर्चीत सदां उर्चीत ताचें नांव. जबाब. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकाणटा, म्हज्या तारका देवा सवें मुरगोडटा. आपली भक्ती करतल्या तांय आमचो देव पिणके पिणकेत काकडूत दया दाखयता. आपलो बलिश्ट हात उबारून सर्वेस्पर काळजांत मनान गर्व दवरतल्यांक धांवडायता. जबाब. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकाणटा, म्हज्या तारका देवा सवें मुरगोडटा. बागयोन पावलून तेसोलिनिकाराक बरयलोले पयले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, सदांच खुशाल रावात, तांबो नासतना मागणें करात, जाता तें जावं सदांच आर्गां दियात. कित्याक जेजू क्रिस्ता सवें तुमी तशें केल्लें देवाक जाय. आत्म्याचो स्वास दामून दवरी नाकात, बाकणेची बेपरवा करी नाकात, पूण सगल्यांची तपासणी करून कितें बरें तें गोठ सांबाळात. सगळे तरेचें वायट पयस करात. शांती दिता तो देव तुमकां सगळे वाटेन पवित्र करूं आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक तुमकां म्हणजे तुमचो आत्मो आनी कूड चूक नासतना सारकी सांबाळूं. तुमकां आपुयल्यांत तो विस्वाशी आनी बासायलां तें तोच शांती पावयतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. गरिबांक बरी खबर दिवंक ताणें म्हाका धाडला. Hallelujah.
सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. जिवावा परमणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. देवान धाडलेलो कोण एक मनीस आसलो, ताचें नांव जुवांव. सगल्यांनी भावार्थ दवरचे खातीर उजवाडा विशीं गोवाय दिवंक म्हूण तो गोवाय कसो आयलो. तो आपुणूच उजवाड न्हय आसलो, पूण उजवाडा विशीं गोवाय दिवंक तो आयलो. ही जुवांवाची गोवायकी. तूं कोण काय म्हूण ताचे लागीं विचारूंक जेन्ना जुदेवांनी याज्ञिकांक आनी लेवितांक जेरुजाल्यांतान पाठयले, तेन्ना ताणें सारकें पोरगोट केलें. ताणें ना म्हणलें, ना. ताणें उक्तेपणी सांगलें, हांव क्रिस्त न्हय. आनी ताणें म्हणलें, तूं कोण तर? ताणें तांकां म्हणलें, हांव एलिजाय न्हय. तूं प्रवादी बी? आनी ताणें म्हणलें, ना. तेन्ना ताणीं ताका म्हणलें, अशें जाल्यार तूं कोण? आमकां पाठयला ताका आमी कितें सांगचें? तुजे विशीं तूं कितें म्हणटाय? जुवावान म्हणलें, इजायास प्रवाद्यान सांगून दवरला, सर्वेस्पराची वाट नीट करात, असो अरण्यांत एक ताळो बोब मारता. हो ताळो हांव. तांकां फारिजेवांनी पाठयल्ले. तांणी ताचे लागीं आनिकूय विचारलें, तूं क्रिस्त न्हय, एलिजाय न्हय, प्रवादी न्हय, जाल्यार स्नान कशें दिताय? जुवावान परतिपाल केलो, हांव स्नान दितां तो उदकान दितां. पूण तुमी ओडको नाशिल्लो एकलो तुमचे मदें आसा. तो म्हजे उपरांत येतलो, पूण ताच्या वाणाची वादी सुणूंक म्हाका फावना. हे बेतानियेंत जोर्दानाचे पोलतोडी जो हांव स्नान दितालो थंय घडलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाखाणी तुका क्रिस्त. मोगाच्या भयणी भावनो, जेजूच्या जल्माचे परबेक आमी ओदीक लागीं पावता. आनी आज तिसरो आयतार. आनीक आमकां आयचो आयतार एक कुशालकायेचो जॉयफूल संडे म्हूण आमकां आज आयच्या दिसाची वासपां आमकां दाखोड करतात. हो कुशालकायेचो आयतार कित्याक काय? दुबाविरेत सगळेच कुशालकायेचे, पूण आज ओदीक करून ओदीक कुशालकायेचेर नदर घालूंक आमकां आज संदी आसा. देव आपल्या पुताक धाडटा आनी कुशालकाय दिवंक. कोणाक कुशालकाय? गोरिबांक, कोयद्यांक, बिराड नासलोल्यांक, जुलमाक सांपडलेल्यांक, जांचेर ओनीत जाता, तांकां कुशालकाय दिवंक देव आपल्या पुताक धाडचो आसा. हे आयच्या पयल्या वाचपांत इजायास प्रवादी जेजू येवचे पयलीं सुमार 600 वर्सां आदीं हें बाकीत करता. आनी कसो येवचो आसा काय तो? ताचेर सर्वेस्पराचो आत्मो. आनी सर्वेस्पराचो आत्मो म्हटल्यार कितें काय? देवाची शक्ती. आनी हीच देवाची शक्ती, हे देवाचे शक्तीचो आमकां उत्पत्तीच्या पुस्तकान आमकां मेळटा. पयल्याच आवेस्वरान, पयलेच वडीन देवाची शक्ती उदकाचेर झोपयो मारताली आनी तीच शक्ती ह्या देवाच्या पुताचेर झोपयो मारता. आनीक हो पूत आमकां कुशालकाय दिता. कसो काय? ह्या आपल्या पवित्र आत्म्या वरवीं. आनी ह्याच पवित्र आत्म्यान बरोवन जेजून आपलें मिसांव केलें. देवान म्हाका अभिशेक केला. जुलमाक सांपडलेल्यांक सोडोवंक सर्वेस्पराचो आत्मो ताचेर आसा. कोयद्यांक सुटका दिवंक, गोरिबांक बरी खबर. आनी इस्ती कुशालकाय.
म्हणजे जेजू आयलो ह्या संवसारांत कुशालकाय दिवंक, न्हूच फकत कुशालकाय आसा तांकां, पूण जी दुकान आसा तांकां. हे आमकां आयची पयलें वाचप उगडास करता. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता जुवांक विचारूंक तूं कोण काय म्हूण विचारतात. आनी होय जुवांव जबाब दिता, हांव व्हड मनीस न्हय, हांव एक ल्हान आनी हांव एक वरोण्यांत आड्डोडटलो ताळो. हांव जुवांवूय तो म्हणना, एक ताळो, जस्ट अ वॉयस. ह्या जुवांवाच्या काळजांत ही कुशालकाय आसली. कित्याक तो वळखतालो सोरवणाराक, आनी तो वळखतालो आपल्याक. आपूण ह्या सोरवणारा मुखार कोण, ताका आपली खरी वळख आसली. आनी हे खातीर जुवांव म्हणटा, हांव एक ताळो. देवान ताका खरेंच विचून काडलेलो जेजूची वाट तयार करूंक, तरी पूण आपल्या जिवितांतल्यान ही कुशालकाय तो अनुभवता. आनी एक कुशालकाय एक परगटूंक, एक कुशालकायची वाट तयार करूंक जुवांव आयलो. तर मोगाच्या भयणी भावनो, आज आमकां जण एकल्याक देवाचो उलो कितें काय. पयले सुवातेर जेजू ह्या संवसारांत आयलो आमकां कुशाल करूं. हे खातीर आमी म्हणचे न्हय, जेजूचो पाटलाव करपी दुखाची मनशां. जायते फावट आमकां दिसता जेजूचो पाटलाव करप म्हटल्यार रडोन पिरगोन असलो पाटलाव जेजूक नाका. पूण जेजूचो पाटलाव आमी करूंक जाय आमच्या जिवितांतल्यान कुशालकायेन. रडोन पिरगून न्हय, पूण आमच्या जिवितांत उर्बा आसूंक जाय. आनी जेन्ना हांव उर्बेवंत आसा तेन्ना म्हज्या जिवितांत ही कुशालकाय व्हांवतली, जशी कुशालकाय ह्या जुवांवाच्या जिवितांत आसली. आनी जेन्ना जुवांव कुशाल आसलो तो आपणाकूच वळखता. हे खातीर आमी ही कुशालकाय वळखून घेवया. आनी जेजू आयलो कुशालकाय सगळ्यांक दिवंक, न्हूच फकत थोड्यांकूच विचून काडलेल्यांकूच न्हय, पूण सगळ्यांक जांचे लागीं कुशालकाय ना तसल्या मनशाक. दुसरे सुवातेर आमी जरी तर कुशाल जातले जाल्यार आमी आमकांच वळखुची गरज आसा. म्हणजे कितें काय, जायते फावट जरी तर मारी हे भाशेन करता, फातिमाय तेच भाशेन करूंक सोदता. कित्याक वळख ना आपल्याची. आनी हे भाशेन जेन्ना आमी दुसऱ्याक पळयता आमकां कुन्नाटकाय जाता. आनी दुसऱ्याचे गूण पळोवन आमी दुखान भरता. पूण आज आमकां हो कुशालकायेचो आयतार आमकां सांगूंक सोदता, आमी आमकांच पयलीं वळखुया. जेन्ना म्हाका म्हज्या जिविताची वळख ना, म्हाका देवान कसली देणी दिल्या तें हांव वळखना, तेन्ना हांव दुखी जाता. हे खातीर आमचीच वळख घेवया. आनी आपल्याचीच वळख कोणाक आसली, जुवांव बावतिस्ताक आसली. हे खातीर जुवांव बावतिस्त जेजूची वळख म्हणजे व्हडपणांतल्यान व्हड जावंक सोदिना, उलोवन व्हड जावंक सोदिना, जेजू भाशेन जावंक सोदिना. हांव जुवांव म्हणटूच आमकां देवान एके भाशेन रचल्यांत. पेद्रू, कायतान हे भाशेन आमकां एक वेगवेगळी रचल्यांत आनी आमकां देवान देणी दिल्यात. हे खातीर जेन्ना हांव म्हाकाच वळखता, म्हज्या जिवितांत कितलें बरेपण आसा तें वळखता, हांव दुसऱ्याचें बरेपण पळोवन दुखी जावचो ना. तर मोगाच्या भयणी भावनो, आमकां होच जेजू आमकांच वळखूंक आपयता. तिसरे सुवातेर जेजू आयलो गरिबांक बरी खबर परगटूंक. आमी ह्या नातालांच्या काळार नासलोलें सवें, गरजेवता सवें आमच्या जिवितांतल्यान दोयाड जावुया. एक सुर्य सवें, एक उतर आमी बरें उतर आमी दिवया. आनी तेन्नाच की आमी ह्या जेजूच्या कुशालकायेंत आमी कुशाल जातले आनी दुसऱ्यांकूय कुशाल करतले आनी आमच्याय कुटुंबांत
खुशालकायेची नोखेत्रां पेट्टोलीं. असलींच नोखेत्रां पेटूंक आमच्या कुटुंबांनी आमच्या जिवितान आमी हे पोरबेक तयार जाताना आमच्या जिवितान हो प्रभाव वाडूंक आमकां देवा बापाची कृपा मागुया अशें जावं. गायन घेवया. हे वेळार आमच्या भावार्थाची स्वता आमी उच्चारुया. सोतमानता देवाक सोरपोदवेदार बापा स्वर्गान पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी समवलो आंकवार मारयेतान जल्मलो पोस पिलाता काल ताणें कूस सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जाला स्वर्गार चडलो सोर पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला तुयतान जिव्यान मेल्ल्यांची म्हूण सुबी करूंक येतलो सोतमानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचे बोगसणे कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. गायन घेवया. दाना सोबार. शेतांतली सगळी कोणसांनी बिया सोमणींतली सगळी फळांनी पिकां मुकुट तो वावराचो संतोष तो कोश्टाचो पुरुमेत आमच्या जेवणाचो थोरी बापा दाना दाना सोबार घडोवंक तुजो एकूच संस्कार ताचे वरवीं आमी एका जाग्यार एकठांय जावून एक दीस तुजे मुखार. म्हज्या भयणी भावनो हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या आदांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पबीत सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. मोगाळ बापा सगळ्या काळजान तुजी भक्ती करूंक ही बोली आमी तुका समर्पिता. तुजी अगणीत पदवेन सरवणेचे वाटेन आमकां चलय आनी तुज्या जिवितान आमकां ओदीक ओदीक वांटो दी हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं तुमचेय सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बाताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वदाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तो येतलो म्हूण सगळ्या प्रवाद्यांनी पुरगटलें. उतरावडत्या मोगान आंकवार मारयेन ताका सांबाळलो जिवावान ताची वाट तयार केली आनी तो पावतूच ताची ओळख दिली. आपल्या जल्माचे परबेक संतोशान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केलें. तो आमचे मदीं येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावलोलीं ताका मेळूं आमी सगळीं गितां गावून वाखाणणेची. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर दलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्वर तूं सर्ग आनी संवसार भल्ल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सय सय सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सय उत्सर्गी तुका सय सय. बापा खरोच तूं पवित्र
तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उणो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, ओ तुमी सोमेश्ट घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच बरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नवे आनी सासणीक कराराचें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गूट परगटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोमया. संवसाराच्या सरवणारा आमची सरवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उणो ही सरवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या बागयून बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोडी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या भावा भयणांची काकूट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखार मोड पडोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भागयोन दवरून दिता आनी सर काडी तुका मानवल्यात त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. आमच्या सरवणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगूस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकडोतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक रासोटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हणे, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटली आमकां शांती दी.
ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेतली सगळीं आमी सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. जेजू मोगाडा, म्हज्या काळजांत तूं आयलाय. ह्या तुज्या पवित्र आसण्या पासत तुका वाखाण वरवीं तुजी कुशालकाय म्हज्या काळजांत तूं वाडयताय. हेच तुजे कुशालकाये पासत वाखाणटा तुका जेजू. असलीच कुशालकाय तूं वांटूंक आयलो ह्या संवसारांत गरिबांक. आमी आमच्या जिवितांत ह्या समाजांत जे गरीब आसात, न्हूच फकत नासलोलीं, पूण जीं गरीब आसात जांकां सांगात ना, जीं एकसूरपणांची येतात, तसल्यांक कुशाल करूंक आमकां तूं शिकय. ह्या वेळार असलीच कृपा आमची भाव भयणां आशेतात जांकां तुका शेवूंक मेळना. ह्या वेळार हे आमच्या भाव भयणांक तुजें ओत्मीक दर्शन, स्पिरिच्युअल कम्युनियन दी आनी तुका शेवल्ल्या परी भोगूं दी. आर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू. थँक यू जीजस, प्रेज यू जीजस. हालेलुया, हालेलुया. खोनवाड्या बापा, ह्या तुज्या देवीक जेवणाच्या बोळांत पातकांतलीं आमी सुटूं आनी जेजूच्या जल्माचे परबेक आमी तयार जावं. हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. आतां पवित्र संस्कारांत आसलेल्या जेजूक नमस्कार करुया.
तुझ्या मोगा भोगोगामी तुका सासनाच्या सासना. साक्रामेंतान रावलोल्या मोगाचे जेजू, उलपाय आमची काळजां भोगूंक आमी तुका सासनाच्या सासना. ह्याच पवित्र संस्कारान तूं आमचे पासत आजीर आसाय. तूं आमचो देव, तूं आमचो धनी. हें वळखून आमी तुका नमस्कार करता. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. जेजू मोगाडा, नमस्कार आमी तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. आमच्या जिवितांत तुजो प्रभाव हाड म्हूण मागता. आमच्या जिवितांत तूं वावुरताय जेजू, कुरपेन आमकां भरताय. पिडेंतली तुवें आमकां निवारली. आमची पिडा सोसूंक जेजू तूं कुरपा दिताय. आमच्या कुटुंबांनी तुजो आशिर्वाद जेजू आमकां फावो जाला. सगळ्या तुज्या बरेपणा पासत जेजू तुका वाखाणटा. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. जेजू मोगाडा, तुका दिनवासता आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या पासत जुआंव आल्मेदा हाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. कोन्शिता द कॉस्टा हेवूय तुजे दुवेक आशिर्वादान भर. बायरन फेर्नांडीस जो आपलो 21वा वाडदीस मनयता ताकाय तुजी कृपा, ताजेरूय तुजी कृपा वत. लिंसी फेर्नांडीस हेवूय तुजे दुवेक आशिर्वादान भर. ओलिविया नोरोना हेवूय तुजे दुवेचेर तुजो आशिर्वाद घाल जेजू. ह्या तांच्या जिविताच्या देण्या पासत जेजू तुका वाखाणटा, तुका दिनवासता. जिव्या देवाक वाखाणटा, सगळ्या काळजान दिनवासता. जिव्या देवाक वाखाणटा, सगळ्या काळजान दिनवासता. जिव्या देवा, तुजे लागीं विनंती करून मागता. पिडेस्त भाव भयणां पासत वेगवेगळे पिडेंत वडवळटलीं आमची भावां भयणां ह्या वेळार उगडास करताच आनी आपणा खातीर मागूंक लायला. ते आमच्या भावा भयणांचो सगळ्यांक तुज्या आशिर्वादान भर. मारियानो फेर्नांडीस ह्या आमच्या भावा पासत आमी मागता. तेच परी जोकी पेरेरा ह्याय तुज्या पुताचेर आशिर्वाद घाल. वार्ता सावियो डायस ह्या आमच्या भावाक ताकाय पुर्ती भलायकी दी.
फ्लोरिंदा हे आमचे भयणीक तुजो सांगात कर. जाणी आपणा खातीर मागूंक लायला जेजू, ह्याय पिडेस भाव भयणांचो हांव उगडास करता. आमच्या बोर्देची कुटुंबां जी प्रश्नांनी सांपडल्यात तांकांय तुज्या आशिर्वादान भर. कुटुंबाचे प्रश्न, भुरग्यांचे आवय बापायचे प्रश्न, घोव बायलेचे प्रश्न तुज्या हातान घालता हांव जेजू. जेजू मोगाडा, हे वेळार सगळी संवसारांतली पोरजां जी वडवळटा तांकां तुज्या हातान घालता. अदी करून कोविड-19 पिडेंत वडवळटले पासत जेजू आमी मागता. तुज्या ओमोडीक रोगतान धुवन काड. हे वेळार आमी उबारता आमचे बोर्देचो वाठार, आमचे गोंयचे राज, भारत आमचो देश, अमेरिकेचो देश, कॅनडा, ब्राझील, रशिया, UK, फ्रांस, स्पेन, इटाली, जर्मनी, आफ्रिका, मोझांबीक, गाल्फ, आख्ख्या संवसाराचेर जेजू तुजें उमोडीक रगत शिवराय. जेजू मोगाडा, तूच आमचो बाप, तूच आमकां राखताय, सांबाळटाय. तुज्या व्हडत्या नांवाक जेजू आमी मोय मागायता. सर्वेस्पर तूं एकलोच आमचो देव, तूच आमचो मोगाड बाप. तुज्याच व्हडत्या नांवाक आमी गायता. सर्वेस्परा देवा, मोगाड बापाक आमच्या, तुज्या नांवाक तोराय, तुज्याच नांवाक मोहिमा फावो सासनां सासनां. तुज्या व्हडत्या नांवाक मोहिमा अगणित काकूतीच्या देवा, आखे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेंत कोश्टवतल्या पासत मागूंक आमी तुजे मुखार सरपटलेलीं आसा. ही पिडा निरंतराक येवंक, हे पिडेंत दोगदोगतल्यांक इलाज, तांची सेवा करतल्यांक, दोतोरांक, नर्सींक, हेर वावुरप्यांक सुरक्षा, मनाची शांती. हे पिडेचेर जी वखदां आयल्यांत ती पोरचेक बेगीनूच पावूंक तुजो आशिर्वाद. आनी जे सोद अपूर्ण आसा ते संपूर्ण करूंक तुजो उजवाड दी जेजू. हे पिडेक लागून जायतीं जाणां बुकेन आसात, धंदे सोंपल्यात, लोक रिणांनी बुडला, नोकरी ना. असलें सगळें दोयाड काड जावं उत्पन्न कर. आनी जीं दोयाड जाता तांकां जेजू तुज्या आशिर्वादान भर. आमी आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणाक उपकारता तसले कायदे काडूंक तुजो उजवाड दी. आमी हे पिडेचेर झुजूंक जाता. आमच्या घरांनी रावन सोशल डिस्टन्सींग सांबाळून, मास्क घालून आनी मागणी करून हें वळखूंक आमकां तुजी कृपा, तुजो आशिर्वाद, तुजें बेसांव दी जेजू. आमेन.